खरें म्हणल्यार सरकारान हेजें नियोजन करता आसतना पळोवपाक जाय आसलें बाबा एग्जामी चालू आसल्या कारणान ते खरें मे म्हयन्यात सरकारान काम केलें जाल्यार खुबशें सुरळीत जातलें। दुसरी गोष्ट आयज तिणें मिडिया कडेन उलयतना कितें सांगलें, लोकांक जर त्रास जाता लोकांनी सेतू वेल्यान वयचें रावंड मारून मागीर पणजे वयचो। सांगपाक इजी, जो केदार आयज सरकारी गाडी घेवन भोंवता ते पेट्रोल वयता जनतेच्या पयशांनी आनी जनतेक सांगता तूं स्वताच्या पयशांनी रावंड मारून, म्हणजे जनतेन फक्त आपल्या बोल्सांचे पयशे काबार करप। ज्या वेळार जो आमचो आमदार केदार नायक प्रयागराजान वचून थंय स्थान करून येयला, तेच्या पेक्षा एक मांडवीन एक स्थान केल्लें जाल्यार तेका अडी अडचण आमच्या साळगांव वेऱ्या नेरूल पिले लोकांची कळपाची आयज मोठ्यापणान गैरसोड जाल्ली आसा। नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयज जो सावळो गोंधळ चालू आसा पळय, जो मांडवी ब्रिज बंद करून सर्वसामान्यांक त्रास दिवपाक सरकारान प्रयत्न केल्लो आहा, तो बी खंयच्या वेळार, ज्या वेळार भुरग्यांच्यो 12थच्यो एग्जामी चालू आसा आनी 8 दिसांनी रोखडीच एसएससीच्यो एग्जामी चालू जातल्यो। हे सगळे विद्यार्थ्यांक त्रास आनी तेच्या आवय बापायकूय त्रास। खरें म्हणल्यार सरकारान हेजें नियोजन करता आसतना पळोवपाक जाय आसलें बाबा एग्जामी चालू आसल्या कारणान ते खरें मे म्हयन्यात सरकारान काम केलें जाल्यार खुबशें सुरळीत जातलें आसलें। आमकां डागडुजीक आनी जे पुलाचें काम आसा तेका विरोध ना, पण ते करता त्या वेळाक आमचे विरोध आसा। आयज चड तर इफेक्ट जाला तो आमच्या साळगांव मतदारसंघात वेरे नेरूल पिलेन आनी साळगांव पंचायतीन, कित्याक चडसो वाठारांचो जे लोक आहा पळय ते चडशे तो रुटीन येता। एक बाजू जाली पुलाची, दुसरी बाजू जाली आमची फेरीबोटीची। खरें म्हणल्यार जो लोकल MLA आसा केदार नायक, तेणी तो आतां सरकार तरी पाठिंबा दिल्लो आसा डेव्हलपमेंटा खातीर। जेन्ना सरकारान डिक्लेअर केल्ले बाबा 15 दीस ब्रिज बंद आसतलो म्हणून, त्या वेळार खरें म्हणल्यार केदारान लक्ष घालून थंय 3 फेरीबोटी घालपाची सोय करपाक जाय आसली। जो नॅव्हिगेशन मिनिस्टर सुभाष फळदे आसा तेजे कडेन उलोवन तेणी ती जी गैरसोय जाता तेकाय खबर आसली, तो काय वजेर जे हांगर प्रयागराजान रावना, तेणी खरें म्हणल्यार करपाक जाय आसलें। दुसरी गोष्ट आयज तिणें मिडिया कडेन उलयतना कितें सांगलें, लोकांक जर त्रास जाता लोकांनी सेतू वेल्यान वयचें रावंड मारून मागीर पणजे वयचो। सांगपाक इजी, जो केदार आयज सरकारी गाडी घेवन भोंवता ते पेट्रोल वयता जनतेच्या पयशांनी आनी जनतेक सांगता तूं स्वताच्या पयशांनी रावंड मारून, म्हणजे जनतेन फक्त आपल्या बोल्सांचे पयशे काबार करप। ज्या मनशा कडेन उपाय योजना कडेन जावंक शकना पळय तसलो असली आयडिया दिवपाक हुशार आहा तो। ज्या वेळार जो आमचो आमदार केदार नायक प्रयागराजान वचून थंय स्थान करून येयला, तेच्या पेक्षा एक मांडवीन एक स्थान केल्लें जाल्यार तेका अडी अडचण आमच्या साळगांव वेऱ्या नेरूल पिले लोकांची कळपाची आयज मोठ्यापणान गैरसोड जाल्ली आसा। हांव केदाराक सांगता, तुजो जो कन्सर्न मिनिस्टर आसा जर तुजें तो आयकोंक शकता जाल्यार येता त्या 2 दिसां भितर खरें म्हणल्यार ते फेरीबोटी जावपाक जायो। कित्याक हो घोळ हांव तुका सांगता पुलाचें काम म्हयनोभर तरी काबार जावचें ना आनी हो घोळ वाडत वयतलो आनी येणारे आतां एसएससी एग्जाम आसा पळय तांकां मोठ्या प्रमाणान फेस करचें पडटलें। कित्याक प्रत्येक भुरगें वेगवेगळे आमचे तेंचे आसता पळय थंय ते पडलेले आसता, त्या वेळार तांकां वचपाक भरपूर गैरसोय जातली। म्हाजी मुख्यमंत्र्या कडेन हंबल रिक्वेस्ट आसा, कन्सर्न मिनिस्टर सुभाष फळदे आसा तेकाय सांगता हांव, आमकां केदारा कडल्यान कांय अपेक्षा ना, तेका जर कितें करपाचें आसलें खरें म्हणल्यार पूल बंद करचे, आपली सगळ्यो सोयी सुविधा करपाच्यो तो, तेका कांय देणें घेणें ना। कित्याक तेणें आतां स्थान केल्लें आसा, पापमुक्त जावन येयल्लो आसा अशें तेज्या मनाक दिसतलें। तरी परत एकदां सांगता, दोतोर जाता ते बेगीन आमकां फेरीबोटी अवेलेबल कर, जेणे करून आमच्या साळगांव मतदारसंघाचे वेरे नेरूल पिलेन आनी साळगांव ह्या लोकांक हितूंच्यान मुक्त कर। देव बरें करूं।